mega cash for government job scam has angered a large section of the people. It is a complete breach of faith in the government and the administration that is supposed to select employees on the basis of merit. However, their trust has been betrayed with evidence of cronies being recruited and jobs being sold for lakhs of rupees. The cash for jobs scam may now be touching 10 crores rupees. Herald TV asked a section of the people, has the job scam angered people so much that people will come out on the streets? आता हे पार्टीचे जे प्रवक्ते कोण आहात न्हू ते डेली येतात आणि प्रेस कॉन्फरन्स दितात, डेली येतात आणि बायटी दितात. अरे बाबा, आयज ते तुम्ही सगळे जे ऑपोजिशनान आसात न्हू, तुम्ही आयज रस्त्याचेर देवपाची गरज आसा. कित्याक सांग, आयज जर ह्या सरकारान हे जॉब स्कॅम जर जाल्लेले आसात कितें जाल्यार सरकाराचेर प्रेशर हाडपाची गरज आसा. आमकां हे सरकार नाका म्हणून स्टेटमेंट करपाची गरज आसा. आयज रस्त्याचेर देवपाची गरज आसा, आंदोलन करपाची गरज आसा. कित्याक आयज हेंच्यांनी आमचे जॉब चोरले, जॉब शॉर्टेज करून जॉब चोरले म्हणूंक शकता आमी, आनी लोकां कडल्यान त्याच जॉबां खातीर पयशे घेतले. अरे लोक आयज रिणां काडून भांगरां बँकेन दवरून लोनां काडून आपले प्रॉपर्टीज बँकेन दवरून अशें करून पयशे अरेंज करून हे पयशे दिल्लेले आसात मरे. आनी आयज लोक सारको अक्षरशः भिकेक पावलेलो आसा लोक. ह्या टायमाचेर तुमी ऑपोजिशन पार्टी फक्त स्टेटमेंटां करतले रे प्रेसाक येवन, फक्त स्टेटमेंटां. तुमच्या स्टेटमेंटांनी कितें जावपाचें आहा रे? तुमच्या स्टेटमेंटान दुसरे दिसा मागीर ती रुलींग पार्टी आहा ती येता आनी स्टेटमेंट करता. सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार तुमचे कडेन कापास्ताद आहा न्हू जाल्यार रस्त्यार देवन आंदोलन करपाची गरज आसा. आमकां हे सरकार नाका म्हणून तुमचे ते बिश्टे पोकळ भाशणां आनी ती स्टेटमेंटां आमकां नाका, ती आयकोंक आमी बसोंक ना. कारण लोकांक पिश्यान काडूं नाका. जर तुमी आंदोलन करूंक शकना, प्रोटेस्ट करपाक शकना जाल्यार म्हाज्या हिसपान जाल्यार तुमी वग्गी बसल्या बरें. जे चल्लां तें चलो न्ही. अरे म्हाका एक सांग, आरोप प्रत्यारोप करून फायदो कितें आहा? तुमचे कडेन जर तुमचे कडेन कितले 7 काय 8 कितें आमदार आसात मरे, देवा मरे सकयल. आनी तुमी जे निर्लज्ज कशे 8 जाण गेल्लेले आसात न्हू, की तुमकांय लज ती की आयज हे जेन्ना जॉब स्कॅम भायर सरले आनी इतले सगळे जाता म्हणून कळ्ळें, तुमी भायर सरपाक जाय आसलेले मरे गोंयकारांच्या हितान. तर रावत जाल्यार तुमकां पयशे मेळपा नाय. आतां ते पयशे गेले ते मनीस तुमकां कितें सांगतले? ना दिता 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 दिवपा नाय. ते दिवपा जाल्यार केन्ना दिता आसले? जॉबूय मेळपा ना, पयशेय मेळपा ना. हो चान्स पळय तुमकां पडला. ह्या चान्सा तुमी आतां फायदो काडाय, मुखार सोराय आनी कंप्लेंट घालाय पुलीस स्टेशनाचेर. आतां तुमी भितलें कितें? ना हितूर पयशे आमी दिले हाल्यार आमकां प्रॉब्लम जातले, इन्कम टॅक्स. तुमी लोकांक इल्ले मागोवन घेयले. तुमी एक बार तुमगे पयशे न्हू ते लोकांक रीण घेयलो आहा तुमी. आतां रीण तुमी फारीक करनाय? ते तुमी रीण फारीक करताय न्हू, इंट्रस्टान फारीक करताय आसतले. जॉब ना काय ना. हिम्मत दवराय, मुखार सोराय. काल मारगांव पुलीस स्टेशनाचेर फर्स्ट केस जाले. दोग जाण चेडो अटक केले आनी चडशी चोवपाक गेल्या मरे सगल्यो चेडो बायल मनशांय बायलोय सगल्यो ह्या रॅकेटां भितर. आनी आमी म्हणटाय मरे आमगे मोदी बोवाड माता बेटी बचाव बेटी पढाव हें करपाक पडोवपाक काय पडोवप शिकोवपाक काय मग तांकां थंय व्हडली व्हडली स्कॅमां सारकी. कोण लॅक्साचेर, कोण करोडाचेर. वास्को आनी एक माय आनी चेडो. कितें? तुमगे तर पयशे जाय, जॉब मेळपा नाय तुमकां. जॉब गेले ते कांय ना. ते 14 कितें सुसेगाद कोण बँकान बंद दवरले, कोण गाडये घेवन भोंवले आनी तुमी पादेशीर जायना हाय. थोडी मुखार सोराय, कंप्लेंट घालाय. नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. काल गोंयचो मंत्री बाब सुदीन रामकृष्ण ढवळीकरान पत्रकारा कडेन उलयता आसतना सांगलें जे गोंयांत जी आतां जॉबाच्या नांवान जे स्कॅम चालू आसा ते एकदम निंदनीय खंय. हांव सुदीन रामकृष्ण ढवळीकराक आव्हान करतां, तो आनी तेजो भाव ज्या वेळार मंत्री आसले, सुदीन ढवळीकरा कडेन ट्रान्सपोर्ट मिनिस्ट्री आसली, तशीच PWD आसली, आनी तेच्या भावा कडेन दीपक ढवळीकरा कडेन लेबर मिनिस्ट्री आसली. तेन्ना तेंच्यांनी सांगचें तेंच्या कारकिर्दीन ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट किंवा लेबर डिपार्टमेंट किंवा PWD 1 रुपया घेयनासतना तेंच्यांनी दोगांयनी जॉब दिल्या म्हणून. हें तेंच्यांनी सांगचें फक्त खंयसर पणजे महालक्ष्मीच्या देवळान येवन सांगचें देवी फुडल्यान रावून आमी 1 सुद्दां रुपया घेवन कोणाकूच जॉब दिवंक ना म्हणून. तेन्ना तेंकां हांव मानता. बाब सुदीन ढवळीकर, लोकांक मुर्खान काडपाचो प्रयत्न करूं नाका. तूं ज्या वेळार इलेक्शन येता पळय, कशी सेटिंगां करून तूं मंत्रिमंडळान मंत्री आसता पळय, हें जग जाहीर आसा. तुका सर्वसामान्याचें पडलें ना. तुका फक्त सत्ता भोगपाक जाय. तुका काँग्रेस, BJP, आम आदमी पार्टी म्हण तृणमूल न्हू, तुका तेजें देणें घेणें कांय ना. तुका फक्त जाय खुर्ची.